नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या गोंयांत रोमी कोंकणीचो विशय जो आसा तो खूब चर्चेत आसा. देवनागरी कोंकणी प्रमाणेच रोमी कोंकणी लिपीकूय समान दर्जो मेळचो ह्या खातीर दक्षिण गोंयांत सध्या हालचाली सुरू आसात. आणि वेळीचो आमदार जो आसा क्रूस सिल्वा आणि आपल्या मतदारसंघात पत्रकार परिशद घेतिल्ली आसा आणि रोमी कोंकणीक तांणी जो आसा तेंको जाहीर केल्लो आसा. पळोवया नेमको आमदार सिल्वा कितें म्हणटा तो. सचिन चौथा तेन्ना हांवें रेजोल्यूशन घातलें असेंब्ली की रोमी स्क्रिप्टीक पीपल स्टेटस दिवपाक जाय म्हणटा तेन्ना ते घेवूं ना. पण हांवें डिस्कशन केलें ऑफिशियल लँग्वेज जेन्ना डिमांड चलता तेन्ना हांवें म्हगे स्टँड क्लियर सांगलेलो आनी आयज आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे आमचे बरें आयले स्टँड क्लियर. हांवें पयलेंच सांगलां आनी आयजूय सांगता म्हजें स्टँड रोमी स्क्रिप्टीक तशेंच इक्वल स्टेटस दिवपाक जाय. तेका लागून आज हें प्रेस कॉन्फरन्स हाडलो आनी आमचे सांगले सगळे आमचे सरपंच आहेत पंच आहेत आनी तेंय सगळ्यांक घेतलेलें आहा. सो आज आमी एक लेटर केल्ली आहा ती हांव आयज आमचे कमिशनर फॉर लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीकाक सबमीट केल्ली आहा. तेच भाशेन हांव आमचे फोरमाकूय दिवपाक सोदता आयज कित्याक म्हजें स्टँड क्लियर करता. आज आमी गोंयकार आनी चोवपाक गेले आज डेमोग्राफीक पॅटर्न आज चेंज जायला गोंयांत आनी गोंयकार तर आज अंडरस्टँड जायना ही हें गोंयकारांनी भावना जी रोमी स्क्रिप्ट आहा ताका एक इक्वल स्टेटस दिस म्हणून जाल्यार कोण अंडरस्टँड जातले. सो आमची मागणी ऑन बिहाफ ऑफ आवर विलेज पंचायत जिंटिणी जोसुआ आमी ग्रामसभा रेजोल्यूशन मांडिलां आनी वी हॅव सपोर्टेड टू गिव इक्वल स्टेटस टू रोमी स्क्रिप्ट alongside with देवनागरी. सो हे गव्हर्नमेंटान आयकोचें. आमची स्क्रिप्ट सांबाळपाची गरज आसा नाजाल्यार ही आमची स्क्रिप्ट सवकास मरून वयतली आनी तोच तांचो प्लान. देवनागरी लोबीचो प्लान वॉज दे वॉन्ट देयर स्क्रिप्ट टू सर्वाइव एंड दे वॉन्ट टू चोक रोमी सो दॅट इट इव्हेंच्युअली डायज. जशें बाब वेंकटेन सांगला इट इज नेसेसरी दॅट ऑल ऑफ अस फायट फॉर दिस इश्यू. आयज आमी इंचान नासतना म्हजी शाबासकी बाब क्रुजाक त्याने आम्ही हिंसा नसताना तो जावन आसा पयलो एमएलए जे आमकां ही कमिशनराक खातीर दिल्या आनी असलेच एमएलए आमकां आमच्या गोंयांत जाय जे सांगो नासतना लोकांची मागणी तेणे लोकांचो आवाज जो ग्रामसभेन उठवलो तो आयकलो. आमची ऑलरेडी शॉर्ट आहा कातरलेली आहा की आमी म्हणटा इक्वल करूया देवनागरी बराबर. वी आर आस्किंग टू इन्क्रीज द लेंथ of the Romi Lipi script as much as the Devanagari. So there will be justice for the Konkani in general. So Makai songs na huisan yata that Devanagari people have a problem. That problem aspak na. आणि आम्ही सगळे गोंयकारूच ह्याच गोंयचे भुमीचे जालोले तुमी सगळे आमी जाल्यार आमकां एक डेफिनेटली कोणूय हेजेर ऑब्जेक्शन हाडटा जाल्यार दीस पीपल आर अगेन्स्ट कोंकणी. कितें कितें एड केलें जाय हितून ते आनी व्हडले जात न्हय. सो रोमी लिपी एड केलें जाय हितून कोंकणी विल फ्लरिश मोर. एके वटेन आमी जशें पळयलें की देवनागरी कोंकणी प्रमाणेच रोमी कोंकणीकूय समान दर्जो दिवचो ही मागणी आसा. तर दुसरे वटेन ग्लोबल कोंकणी फोरमाची मीट यो एमएलए कदेल जाय व रोमी लिपी जाय हे मोहिमेत दक्षिणेत सध्या नेट धरिल्लो आसा. नेमकें हें कितें तें आमी पळोवन घेवया. आमचो दुसरो फेज चळवळीचो सप्टेंबर 23 तारखेसान सुरू करता. आमदारांक बॅट कदेल जाय रोमी लिपी जाय हे प्रोग्राम करू. ऑफिशियल लँग्वेज ऍक्ट तर एमेंड करतलो जाल्यार आमदारांची गरज आसा. दुसऱ्यांनी तो एमेंड करूंक जायना. सो हे लेजिस्लेशन असेंब्लीन पास जावंक जाय आनी ताकाच लागून हो आमदारांक बॅट दिवपाक ही आमची मुखेली हेतू आहा. फाटले पयले फेजीन आमी सगळी ग्रामसभेनी सुमार 50 ग्रामसभेनी रेजोल्यूशन पास केलें आनी लोकां मदें अवेरनेस रेज केली. आनी आतां गरज आसा आमदाराशी बॅट करून
तांकां तेंचे कॉन्स्टिट्युएंटले लोकांक घेवन तांच्या लागीं भासाभास करप, तांकां रोमीचो विशय कसो आहा, कितें प्रॉब्लेम आहा, कशी आमकां प्रॉब्लेम जाता ते तांकां इस्कोटावन सांगपाक तांकां बरी खबर नासतली. सो वी वॉन्ट टू एनलायटन देम ऑन दीस रोमी इश्यू. कित्याक फाटीं जेन्ना क्रुजान प्रपोजल घातलो असेंब्लीन आनीक ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट्सान डिमांड्सान उलोवप येयलें तेन्ना क्रूज बाबडो MLA एकलोच उलयलो, एकलोच आनी दोग जाण ऑपोजिशन आहले उलयले. पूण ताका आमी मॅडम वयता ताचो हेतू न्हू आमी ताका घेराव करूंक वयता वो आमी ताका कितें हें करूंक वयता म्हणून म्हणजे आमचो एफर्ट जावन आसा पिसफूल. आमी पिसफूल वयतले, बरे भाशेन भासाभास करतले आनी डिस्कस ऑल द इश्यूज आनी बरे भाशेन हो कसो स्टॉप करूंक येता तांच्या लागीं मांडटले. आमी 2 बिलां आमी तयार केल्या. पयलें बिल जावन आसा टू डिमांड इक्वल स्टेटस फॉर रोमी लिपी अलॉंग विथ देवनागरी. आनी दुसरो बिल जावन आसा इंट्रोडक्शन ऑफ रोमी कोंकणी इन schools in a phased manner starting from standard 1st to 10th standard. हे स्टँडर्ड 1 पयल्या वर्साक, दुसऱ्या वर्साक स्टँडर्ड 2, हे भाशेन 10 वर्सां लागतलीं हें सगळें सेट जावपाक. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाची एका आडकोड येवंक जायना. ऑफिशियल एक्टान म्हणटा ते आमकां आड लावून दिवना. सो इस्कॉलान कित्याक आडायता तें म्हाका अजून समजना. म्हणजे तेंचो हेतू कितें तो, कितें रोमी लिपी सारकी कामार करून भोंवता, आय डोंट नो. सो हाचे हेका लागून ही आमची गरज आसा. आमचे मायनॉरिटीज MLA जे आमी वेंचून काडल्या तांकां पयलें सजमो, कित्याक रोमी लिपी कोण वापरता. रोमी लिपी वापरता चडशी आमची मायनॉरिटी कम्युनिटी, अराउंड 35% ऑफ द गोवन पॉप्युलेशन. आनी हे जे मायनॉरिटी कम्युनिटीचे MLAs आहा तेंच्यांनी तांकां निवडून हाडले. 50 ग्राम सभेनी आवाज येवप म्हणचे हो आवाज कितें सांगता आमकां. हो आवाज एके भाशेन आमदारांनी आयकूंक जाय आनी ताचेर उपाय घेवंक जाय. कित्याक एके भाशेन ती फॉर्स आहा ताका सांगता ही आमकां ही आपणाचे डिमांड आनी हेजेर तुमी उलोवंक जाय असेंब्लीन. तेंच्यांनी असेंब्लीन उलोवंक जायना, आमच्यांनी असेंब्लीन उलोवंक जायना, फकत आमदारांनी करूंक येता. बरो आमदार जर आसत ताणें हेचेर लक्ष दवरूंक जाय. ग्रामसभांनी कितें चलता, लोक कितें उलयता ताचेर. आयज एग्जाम्पल बाब क्रूज सिल्वान दिलें, बरें एग्जाम्पल सगळ्या आमदाराक. ताणें आमी इंचार नासतना वो आमी आमकां एक लेटर बरयली लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी, कमिशनर ऑफ लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज, आनी आमच्या हातान एक चीट दिली कमिशनरान लिंग्विस्टीक कमिशनर ऑफ लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज हाणें हे विशयाचेर चवकशी करची आनी ताबडतोब रोमी लिपीक मानाचो जागो दिलो. देवनागरी लिपी सारकोच रोमी लिपीकूय बी समान दर्जो दिवचो ह्या विशीं जी चळवळ जी हालचाल सुरू जाल्ली आसा दक्षिण गोंयांत ती आमी आतां पळयली आसा. नेमके हाचे विशीं आनीकूय आमी जाणून घेवया. आमच्या वांगडा जोडिल्ले आसात आमचे मडगांवचे रिपोर्टर भीमा पाटील. तर भीमा, आयज सकाळीं वेळीचो आमदार जो आसा क्रूज सिल्वा ताणें पत्रकार परिशद घेतली. तर ह्या वेळार जे पंच सदस्य आशिल्ले तशेंच थळावे ह्या विशयाचेर तांचें कितें म्हणणें आसा आमकां मातशें सांगशी. आमदार क्रूज सिल्वा हे त्यांच्या मतदारसंघातल्या सगळ्यात सरपंच आणि पंच मेंबराक घेऊन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो आणि त्यांचे म्हणलं की ते सगळ्यांनी रेझोल्युशन घेऊन ग्रामसभेत रोमी कोंकणीक सपोर्ट केलो आणि आपलो बी तेको आसा म्हणून त्याने डिक्लेअर केला. तसेच हेर जे आमदार आसा तांकां बी तो एक अपील केला की त्यांच्यानी बी तांकां रोमी कोंकणी खातीर सपोर्ट दिवचो म्हणून. आणि तसेच सांगला की जे मुखार असेंब्ली येवपा आसा तातूंत बी तो आवाज उठयतलो. तर तशेंच जो कॅनडी आसा तांणी 23 सप्टेंबरा साकून ही जी मोहीम चालू करतले म्हणून सांगला. तर तांची ही जी मोहीम आसा ती कितले प्रमाणे यशस्वी जावंक शकता अशें तुमकां दिसता. हय, तांकां कशें आसा चडशे इगोर्जन रोमी कोंकणी जे यूज जाता आणि कॅथलीक कम्युनिटी यूज जाता. सो तांचो एक आसा की ताका दर्जो दिल्यार यूज जातले. देवनागरी कॅथलीक लोकांक कळना अशें तांचो म्हणणं आसा.
आणि देवनागरी वाचपी जे आसा तेंच्यांनी बी जशें की एक म्हायती 2 फूट आसा तशें देवनागरी आनी रोमी म्हणटात तो रोमीक बी सपोर्ट करता. आणि उदय भेंब्रे जेन्ना आमदार आशिल्ले तेन्ना हो इश्यू कोंकणीचो इश्यू आसतालो तेन्ना तेंची मिस्टेक म्हणून सांगतात ते की उदय भेंब्रेन तेन्ना सांगपाक जाय आशिल्लें की रोमीक बी तो स्थान दिवचो म्हणून. सो हे रोमी आता मुखार तेंचो जसं की इक्वल स्टेटस जाता की स्कुलान बी इंट्रोड्यूस करचो म्हणून तेचो डिमांड आसा. सध्याचे जे मुख्यमंत्री आसा दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणिल्लें आसा की ह्या राजभासो कायदो जो आसा ताका आमी हात लावचे ना. कोंकणी जी आसा ती आमची भाशा उरतली, अशी सहभाशा जी आसा मराठी उरतली. तर ही तांची जी चळवळ सध्या चालू आसा ती खऱ्यांनीच ताका ताचे म्हणजे परिणाम कितें आसा, म्हणजे निमणे कितें जावंक शकता? तांकां ते खबर आसा की सीएम आमी स्टेटमेंट केला की आमी कोंकणी एक्टाक हात लावचे ना. तेंचो म्हणणं आसा की रोमी देवनागरी आणि कोंकणी इतलेच एक वर्ड चेंज करा म्हणून सांगतात. आता कशें कितें ते इतले स्पश्ट येवना, ते मुखार सगळे ते कायद्यान घेता म्हणून सांगलां. तशेंच आयज सकाळी मडगांव मोतीडोंगर वाठारांत पोलीस आउटपोस्ट मोतीडोंगर जो आसा तो म्हणजे गुन्यांवकारी घडणुकांक लागून बरोच गाजता. आणि आयज सकाळीच सांगिल्लें आसा की मोतीडोंगर वाठारांत पुलीस आउटपोस्टाचें उक्तावण जातलें. ह्या विशीं तुमचें कितें म्हणणें आसा? मोतीडोंगर हो तसो पळोवपाक गेल्यार वादुरस्त एक स्लम एरिया आसा. जशें की कोवीड टायमार बी ते तांचे कोवीड स्प्रेड जालो आनी आउटपोस्टा वांगडा एक हेल्थ सेंटर बी येवपाचो आसा. आनी चडांत चड आतां गरज आसा तो आउटपोस्ट आसा तो कित्याक थंय गुन्हेगारी अड्डो असो एक जाला आनी थोडे फार आसात. सो तेजेर कंट्रोल जर जाय जाल्यार थंय आउटपोस्ट येवपाकच ना. आणि त्याच संदर्भात पयर एक आमचो DYSP संतोष देसाई सगळे वचून पळोवन. येस, थँक्यू व्हेरी मच भीमा पाटील. तर अशाच आनीकूय महत्वाचे विशय आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही,